एलिसन ते कुर्तोरी दाखयता आपलो दुसरो तियात्र गोरचो बेदी बायलो चोर आतां बसत तुमी रावात फोडूंक तयार जायात गोरचो बेदी बायलो चोर एलिसन तुमकां येवकार दिता तियात्र सुरू कोत्ता गोरचो बेदी बायलो चोर Macaca miał bodana poelo tiata calolo ya teatra ci history regional da kuch so kana tane ek sunya ka solla temo jer opa itu uloela are rostia vela sunya oelisan kerporina no voltara police station Tu kon? Ha? Apa tu kau orang kau? Tu nama kau orang kau? Oh wah, sangat. Tu nama kau orang kau tak? Ham boleh, aku lah. Each town dormati si bonanti, di zona down asamu. Amja moga keju kusar melo, taja moga amtoy dia moga. तुझी भाषे आमगे आनी जाय ती तरणाटे हाय या तरणाट्यांक या माय पाय भायले देशांनी हाय जावं थोडी गाल्फा हाय थोडी युरोपियन कंट्रीनी हाय ती आपल्यागे भुरग्यांक पयशे धाडटाय भुरगे आपल्यागे शिकोवन एक दीस व्हडले मनीस जायचे समाजांत व्हडले परजोडी दी जायचे म्हूण पूण ते तरणाटे आपल्यागे माय पायगे कोश्ट चीत नासतना हे भाशेन हे ड्रग्स घेवन आपल्यागे जिविताची वाट लायतात तिया नाचोन येतो गो कोण ती पेटोयली वचोन फोंडा आयज पासून तांच्या ओतम्या गांवराचो स्वता कोता रोजा तू ते गेडाक पयस जाल्यार म्हाका सोडून वयतलो हे ना शी तू सोडा लाव शी केसा येऊंक जावो पाय आनी सोरो कोण करूंक तुजो येऊंक जावो पाय आरे बिये नाकाय रातचे दिन आनी एलिसन तुमकां येवकार दिता तियात्र सुरू कोत्ता गोरचो बेदी बायलो चोर